नमस्कार. आज परत काजीवाडा पोंडा हांगा आसा हांव. कुर्तरकर सोसायटी आसा हांगा, कॉम्प्लेक्स आसा, त्या कॉम्प्लेक्सान भितर आसा. आनी ही सायड जर तुमी पळयली जाल्यार ही सायड एंटायर हांगा एक नाला व्हांवता. ह्या नालाची दोनी त्या सायडीचो रिटेंशन वॉल म्हाका दिसता तरी सारको आसा, पण ह्या सायडीची जी रिटेंशन वॉल आसा त्याची परिस्थिती एकदम बिकट आसा आनी खंय तरी ही इमिजिएट बेसिसाचेर हें रिटेंशन वॉल सारकें जावपाक जाय. कमीच कमी 50 फ्लॅट, 50 शॉपां आनी 50 ऑफिसीस आसात ह्या एंटायर सोसायटीन. सोसायटीचे लोकांनी वोट दिल्लो कावन्सिलर म्हाका दिसता तांच्या म्हणण्या प्रमाणे हांव तांकां मुद्दम सगळ्या मुखार हाडना, कित्याक ह्या सरकाराचे आनी ह्या सरकाराच्या सपोर्टर जे आसा जे लोक ते तांची वर्किंग स्टायल आमकां खबर आसा, म्हणून हांव तांकां मुखार हाडना. पूण तांचें म्हणणें अशें आसा की फक्त इलेक्शना टायमार पळयलें ताजे नंतर ह्या कावन्सिलराक कोणीच पळोवना. कावन्सिलरा कडेन कांय वायटपण ना, पूण ज्या लोकांच्या मताचेर तूं निवडून आयला तांकां मुखारल्या 5 वर्सांत तांची कामां करप हें तुजें काम आसा आनी म्हाका दिसता तुवें खंय तरी तें करपाक जाय. रिक्वेस्ट आसा तुज्या कडेन, ह्या लोकांचे जे विशय आसा बेजिकली हो जो आसा हो खूब सेफ्टीचो इशू. दुसरो जो नाला, ओपन नाला जो व्हांवता ताजे बद्दल म्हाका परत सांगपाक जाय की ह्या सरकाराक, ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाक, ह्या म्युनिसिपालिटी की इट इज अ बिगर हेल्थ हेजार्ड. ह्या हांगा रावपी जे लोक आसा त्या लोकांच्या हेल्था कडेन खेळनाकात. कित्याक तुमी जर तांच्या कडेन खेळ्ळे जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी जे वोट दिवन ज्या आशेन तुमकां निवडून हाडला त्या आशेचो तुमी अपमान करतात, त्या विस्वासाचो तुमी विस्वासघात करतात. तें करनासतना ह्या लोकांचो हें काम जें रिटेंशन वॉल घालपाचें आसा तें म्हाका दिसता कावन्सिलरान इनिशिएट करून ज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान तें करून घेवपाक जाय तें तेणें करून घेवचें. दुसरी गजाल तांच्यांनी म्हाका एक गजाल सांगली की हो जो वाठार आसा तो सोसायटी म्हणटकीर ताणें स्वता क्लीन करपाक जाय, ते लोक करताय बी, पूण तो जो कचरो एकठांय जाता, जो गार्बेज एकठांय जाता, ती एंटायर गार्बेज खंय तरी म्युनिसिपालिटीन व्हरपाक जाय आनी तो तांच्यांनी कितलो टेप तरी मुखार दवरलेलो आसा आनी तो एंटायर गार्बेज हें व्हरपाचें काम आज म्हणल्यार हें म्युनिसिपालिटी करना. सो कावन्सिलरा कडेन परत रिक्वेस्ट आसा, तुजे वोटर ह्या लोकांनी तुका निवडून हाडला, कावन्सिलर केला. म्हाका दिसता ही गार्बेज जी आसा ती तुवें खंय तरी हांगच्यान काडून ताजी विलेवाट ज्या भशेन विलेवाट लावपाक जाय, ज्या भशेन ताजें डिस्पोजल जावपाक जाय हें तुवें करचें. आनी ही सोसायटी क्लीन दवरपा खातीर ह्या सोसायटीचे जे मेंबर्स आसात, हांगा रावपी जे लोक तुजे जे वोटर आसा तांकां तुवें हेल्प करचें. म्हाका दिसता हो रिक्वेस्ट तूं खंय तरी आयकतलो आनी तूं हें काम करतलो. किंवा रिक्वेस्ट आयकना जाल्यार नेक्स्ट स्टेप कितें करपाक जाय तें आमकां खबर आसा आनी तें आमी भले बाती. पूण म्हजे पयलो एप्रोच जो आसा तो सदांच रिक्वेस्टाचो एप्रोच आसा आनी हांव तुका सांगपाक सोदतां की ह्या लोकांच्या मताचो मान दवरून हें काम तुवें करून घेवचें म्युनिसिपालिटी कडल्यान. देव बरें करूं.